Good evening. The time right now is 7 o'clock आणि आज ट्यूजडे सो सोलांचे भाशेन आज आख्या दिसभर काम केलां आनी आज वयता ग्रावंडार एक गेम आहा आनी आज हांव ग्रावंडार कित्याक वचता रिजन सकयल पावल म्हणटा सांगता. सो आमगे जितले पपीज आहाय धाकटे आहाय ते 1 year बिलो वचो हो एकलो एगे स्टोरी सांगता मातशें राव हो एकलो आनी वचो एकलो आनी एकलो आसलोलो तो खबर ना खूंय आसा तो. सो तांकां पारो व्हायरस जाला हो आहा चोय हो आमकां एक्चुअली हिंग मेळ्ळो त्या कजनाकूय मेळ्ळो तो गुडेर रस्त्याचेर मेळ्ळो तेगे ल्हान आसतना फोटो आहा जाल्यार हांव घातलो सायड बाय सायड म्हळ्यार तेका न्हू पयलीं मेळटा दोना एक दोळ्यान बी दिसती म्हण आसलोले आतां तो बोर जालोलो आतां परतून ताका तो पारो व्हायरस जाला. सो चोय ते तेंगे डॉक्टर येतो आतां आनी मागीर चोयता कितें जाता तें अपडेट दिता तुमकां. आनी हे सायडी आमगे होळ मारपाक काम चलता आनी तेम कितें काय म्हळ्यार कितें केलें तेचो येता नळा पायप फोडला म्हाका सदां ते नेबर आहाय थिंग मेन पायप वयता तें फोडले मी आनी आतां आख्खे रातभर उदका वेस्टेज जाल्यार हातोरान हिंगान दवरचोय तेमी तें येताय न्हांवपा उदक वयर न्हांवपा रिपेर करपा चलना तेमी. एंड द अदर वन वॉज नॉट वेल इज दिस वन सो हेजें नांव विस्की विस्की तो चोय ना देखूं वचता सुसेगाद न्हिदों आहा आनी हेज नांव कितें गो बमा आनी हो कोण ब्रावनी अशें करून आमकां जायत सुणी आहाय भितर ते सायडीन हो एकलो दिसती पोटा. सो हेज पारो व्हायरस आसा सांगता हांव तुमकां. सो ते एक पार्ट जाल्यार सर्वायवल चान्सीस व्हेरी लेस आनी चडशीं किड्स म्हणजे एक वर्सां सकयल जे सुणे तांकां आतां आमगे म्हाका दिसता उणें म्हळ्यार कितू मेलें गो 6-7 हय 6-7 सूण तरी मेलें तशें करून आनी पग देखून एक पग हाडलो तोय बी विदीन 6 months तशें करून एक्सपायर जालो आनी वेरी हे ते अशें करून म्हणजे कितें सांगू ट्रिटेबल तें म्हणजे पयलीं वॅक्सीन मारलें जाल्यार कांय प्रॉब्लम ना म्हळ्यार एक पार्ट जालो म्हणटरी मागीर सेफ करपा सारकें डिफिकल्ट. सो आतां वयता ग्रावंडार वयता तेंगे हाफ जाला फुडें उदक बी आसता तेंकां सद्या वचून ग्रावंडार येयला आनी गेम चलो थिंगा बरी एक्सायटमेंटाचेर चलो तशी आनी पुलाचे आमी न्यू चेअर्स हाडे सो कोडे गारोचे हांव दाखयता तुमकां बरी बरी दिसता डिफरंटूय आहाय. सो एक पार्ट टेस्ट करता हांव दाखयता तुमकां आनी एक म्हळ्यार न्हू बॅम्बू चेअर्स म्हाका दिसता बरी एक्सपेन्सीव चलता आमी दिसला म्हणजे नॉर्मली 1,500 मेळटा म्हळ्यार तेश कोन्ना रेट बऱ्यो हाय आहाय तेज्यो. सो गेले 2 गेले आनी एक सायड येवपा उरलो दाखयता एक पार्ट टेस्ट पावता दाखयता तुमकां. आवाज मातशें चोडा कित्याक हेडटा बोवाड जाता सो ताका लागून फुडें मातशें आयकूं येना आसतलें क्लियर आयकूं येना आसतलें म्हळ्यार चोयता एडिट करता चोयतलो कितें काय तें. The next day. Hey guys, good morning. आनी आज सकाळ फुडें उठोन मातशें ही फिशींग रॉड आहा चोय ती सारको करपा ट्राय कोता हांव म्हळ्यार ती जायना आनी ती सारको करपा जाय मुयच्या आनी एक घातलोली तरी पूण जायना ती. सो ती मातशें डॅमेज जालोली तेज मेन पार्ट आसलो तो डॅमेज जालो म्हणून कट केलो ती म्हळ्यार फिक्स जायना म्हाका आल्या जायना त्या शॉपाचे म्हाका दिसना ती आनी जातो म्हूण सोमतो न्यू घेतलो मारगांव घाल जाल्यार आनी सोगा फुडें येयल्लो आमगे बॅट येयल्लें सो चुया तेंगेलो स्टेटस कितें चुया आनी आतां सोंपो येता ब्रेकफास्ट करपाक पॅनकेक मेळटा आसलो म्हाका कोतो म्हूण चिंत्तालो म्हळ्यार काबार जालो दिसता आनी एक्सपायर जालो तुका सो होळ मात आनी आज हिंग पावले. सो ही आमगे गॅरेज आनी थिंग आख्खो बेतालोलो आतां तें फोन आहा ते हे कोतले आनी मागीर खबर ना तेजें कवर कोतो जाल्यार सो आतां वयता ब्रेकफास्ट कोता आनी तेच्या हाडल्यार कितले आसा तो सांगता. सो ते काल लिकेज जाता ती आज सकाळ फुडें सारकेल तेमी हिंगाय बीन आनी हिंगाय बी. सो एकलो बोर जाला आमगेलो हेज नांव ब्रिदर लोलपण कर कितें कितें आसा तेणें पयलीं तें हें आयलो न्हू पोकू सो ब्रेकफास्टाको आहा बुर्जी एक्चुअली ती केल्ली ऑमलेट म्हळ्यार ती पोंदा लागोली सांजे कोडे आनी ताका लागून मागीर ती पोत्तू जावना मागीर सोमती ती हें केली स्क्रॅम्बल केली आनी चाव सो जालें एक 6-7 मिनटां आसतलें
हांवें हें बंद केलें शुगर कंप्लिटली बंद केल्या टिया सो टिया शुगर घेयना आनी ओवरऑल शुगर चड खावपा वचना मातशें डिफरंट जाता म्हळ्यार ओके सोंगा फुडें खूब फाट पिता हेचो सो शुगर नासता पिवपा ओके सद्या टायम 3 जालें आनी तुमचें चिंता आसतलें हो काम सोडून खंय भायर सोदताय म्हणून म्हळ्यार एक फ्रेंडान आपयला जेवपा आपयल्लो सो तें बिरयानी केलो खंय आनी बिरयानी केलो म्हणटा रोकडो फोन म्हाका येता कित्याक चडशीं जाणां खबर आहा की बिरयानी म्हगे फेवरेट म्हूण सो वयता आनी फ्रेंड म्हळ्यार हिंगा डायरेक्ट म्हणजे 2-3 मिनटाचें वाट आहा आनी मुगे बायक भितो आहा कित्याक ही आख्खें होळे काम चलत न्हू सो तेम कांय घायल ना होळ बी कांय घायलो न्हय तेका लागून ही एकू बायक भायर काडवली आतां सायसाकूय भायर सरपा जाय सायसा एक वचपा प्लॅन आहा कितें म्हणटा तेका पोरगोटणार सो एक बरो व्हडलो शो तो आनी आमगे वळखी आसलो फादर मारियो सो कित्याक थंय की तसो शो चडशी जावपा वचनाय की 3 स्टेज आसताय आनी जाणटू मोद लोक बसलो आसता सो तिनी स्टेजांचेर लायव्ह परफॉर्मन्स चलता सो फादर म्हणटालो की तसो शो लायव्ह चोवपा व्हेरी डिफिकल्ट आनी सेंट फ्रांसीस झेवियरा एक्सपोजिशना पयल्या काबार जाल्ले म्हळ्यार आतां पब्लीक डिमांडाचे म्हाका जाता आनी 3 शो तेम ऑर्गनायज केले सो तितून आयज नुवें जाता तो आनी एक खंय तरी आहा तेच हें आहा जाल्यार पोस्टर आहा जाल्यार हांव घातलो हिंगाच म्हळ्यार आज आमी नुवें वयतली सो स्टॅन्सी आनी स्टॅन्ली बार्बर वयतलो आनी तेंगे थिंगा वयता सो वयता तेंगे थिंगा भायर सरता थंय डिओ घेवन वयता 2 hours later. आनी सद्या हांव पोतून घरा पावला घराक न्हिंचे व्हड चोयता हांव मातशें चड व्हडलें हांय सो पयलीं काटान मागीर सांगता एग्जॅक्ट कितें आहाय तें म्हाका धाकटें नाय काय हिंगा ना दिसता थंय जावन मुखार चोयता आनी वचो आमगे आहा तो भायल्यान वता मायलो थँक्स सोदूं सनी बोवाड माता मुखार व्हड जाय आसलो म्हाका हेका लागून 2 गायले म्हळ्यार आनी एक आहलो जाल्यार मातशें आनी कॉन्फिडंस फील जाता आसलोलें बायक काडूं हिंगसोन सो बायक काडपा जाय भायर आनी डिओ काडवली सोकां फूट भायर दिसोना अशी जाय पडटो म्हूण सो सद्या आतां हांव हिंग वयता सद्या हांव नुवें वयता मायलो तुवें भायर वयता चल भितो सो सद्या हांव नुवें वयता आनी नुवें तो पोरगोटनार शो आहा तेका वयता सो भायर सरता आतां मातशें काम उरलो आहा सो काम काबार करता आनी रोखडो भायर सरता आनी होच आमगे एकलो बरो नासलो तो काय तें दिसता म्हाका घार पावलो आनी आतां बारीक काम चलत मुगेलें सो एक पार्ट तें जालें म्हणटकूच हो विडियो एडिट करतलो आनी अपलोड करतलो काल हांवें विडियो घालूं ना कित्याक काल मातशें बरो नासलो सो सायनसा लागून कांय उलोवपा देखूच जायनासलोलें आयज तरी मातशें ओके आहा म्हळ्यार तरी मातशें स्निजींग आनी हें जाता म्हळ्यार तरी ओके आहा आज सो तेका लागून आज विडियो काडला काल सारको बरो नासलोलो म्हळ्यार म्हाका जाता न्हू वेदर चेंज जाता तेका लागून म्हळ्यार सायनस मातशें म्हाका सोदना जाता तुमकां कितें वखद जाता जाल्यार तुमी म्हाका सांगलें जाता जाय दोतोर ट्राय केले कोणें झाडपालें वखद आनी हें तें कोण म्हणटा कितें मोव पी मोवाक घायन कितें काजू मार काजू गरम करून पी आनी कितें कितें सगलें कोन्न चोयलें म्हळ्यार बरो जावपा ना आनी हें ना आतां एक टॅबलेट मेळ्ळ्या म्हळ्यार त्यो टॅबलेट मातशें सोदां घेवपा म्हाका मातशें भिरांत जाता कित्याक तें मागीर रोखडो संवयचें पडटा ENT बी केल्ले म्हळ्यार ते एवरीडे नेजल स्प्रे मारले ते आनी तेका लागून हांव तें चड हांव अशें करून म्हणजे घेवपाक वचना कित्याक एक पाटी संवयचें पड म्हणटा सा व्हेरी डिफिकल्ट काडपाक जेदो हांव 11-12 आहलोलो तेदो एक ENT चोयलोलो मारगांव तेणें वखद दिल्ली म्हळ्यार कितें जालें की वखद बंद केली दुसऱ्या दिसा थंडी स्टार्ट जावपा लागली तेज्या बरें म्हळ्यार घेयना ती बरी वखदां सो अशें करून आतां जालीं 25 इयर्स जालीं काळी तशी म्हळ्यार आज सोदा की मातशें न्हू एक पर्मनंट स्टॉप मारल्यार बरो जाता थंडे सो मुगे कामा सर आहा तेणें सांगलां की बेंगलोर कोण तरी दोतोर आहा म्हूण सो कोडे वचोत एक पाट ट्राय करपा वचोत म्हळ्यार आनी कांय ऑप्शनूय ना म्हाका कोडे सो जाल जाल्यार जाल मू एक पाट ट्राय करपा वयतलो कोण बरो फेमस डॉक्टरा नांव मेळ्ळें जाल्यार मागीर सांगता तुमकां म्हळ्यार तेच भायर आनी कांय ना तुमकां कितें वखद आहा कितें तूं बऱ्या पडलें जाल्यार तुमी म्हाका सांगल्यार जाता आनी हो विडियो हिंगा एंड कोता सो आतां वयतलीं पोरगोटनार त्या शोआर आनी तेज्या पयलो हो विडियो एंड कोता एडिट कोता आनी अपलोड करतलो कित्याक 2 दीस गेपाल्या वचपाना विडियो ताका लागून हो सगळो कोता आनी वयर भायर सरतलो सो आय होप यू हॅव लायक द विडियो इफ यू हॅव लायक्ड इट प्लीज डू लायक शेअर कमेंट एंड सब्सक्रायब हांव जाणा तुमी जायत जाय विडियोज वयता म्हळ्यार सब्सक्रायब करपा म्हाका सोता विसरताय मातशें सब्सक्रायब कराय प्लीज सो बाय